गोमंतक तनिष्का व्यासपीठाच्या माध्यमांतल्यान पुराय श्रावण म्हयनो उत्सवाच्या रुपान मनयलो। श्रावण उत्सवाचे हे 4थे वर्स। दर वर्सा ह्या उत्सवात भर पडटा। दर वर्सा उत्तर आणि दक्षिण गोंय तशेंच राजधानी पणजेत श्रावण उत्सवाचे आयोजन जाता। पूण ह्या वर्सा गोंयभर 13 गांवांनी श्रावण उत्सवाचे आयोजन केल्ले। हातूंत मांद्रे, विर्नोडा, मुळगांव, वास्को, मडगांव, पणजे आणि सांखळे मतदारसंघातल्या 7 पंचायतींत हो उत्सव जालो। पंचायत पावण्यार स्पर्धा आयोजित केल्ल्यान दरेका स्पर्धेत बायलांचो सहभाग वाडलो। हातूंत श्रावण थाळी, फुलांची फाती आणि मेहंदी स्पर्धा घेतली। गोंय नुस्त्यां खातीर फामाद असले तरी लेगीत हांगचे शिवराक पदार्थ खूप वेगळे असतात। तेल तशेंच कांदो आणि लसूण वापरिनासतना तयार केल्ले शिवराक पदार्थ गोंयच्या खाणा जेवणाची वेगळीच वळख करून दितात। दुसरी गजाल म्हटल्यार गोंयच्या बायलांची सोबीतकाय फुलां शिवाय अर्दवटूच। दर एका बायलेच्या माथ्यान एक तरी फूल माळिल्लें आसताच। ताका लागून श्रावण म्हयन्याच्या निमतान गोमंतक तनिष्का वतीन गोंयच्या 13 गांवां मदीं श्रावण थाळी, फुलांची फाती आणि मेहंदी स्पर्धा घडोवन हाडली। पळयात गोमंतक तनिष्काच्या श्रावण उत्सवाची कांय खिणेचित्रां। मी अनुमती अंकुश परब कासारवडण्यासून येयले। मी पयलीं म्हाका जेवण करपाची अशें ह्याच आसता, उमेद आहा खूब। पण मी क्लास केलो योगाचो आणि त्याच्यापासून म्हाका हे कच्चे बिच्चे सगळे जेवण करपाचे समजले, कळ्ळे। हे सगळे भाजी 7 प्रकारची केल्या, लाडू केले ते 7 जिन्नस घातल्या भितर। तसेच सगळे हे कच्चे शेंगदाणे, सालाद, मुगाच्या गाठी, बोणाची भाजी, शिरवळे, खतखतले, चटणी सगळे हे प्रकार म्हाका हे करपाक बरी उमेद येयली। आणि म्हाका मी एकटेच कासारवडण्यासून मी एकटेच येयले, कोण म्हाका असं वांगड सुद्धा ना। पण मी म्हटलं वयतलें, मी जेवण करपाक वयतलें अशें मी हे केलें। माझे नाव दीपिका दयानंद शिरोडकर। हांव कानोळे गांवांतल्यान येयला। आणि ही जी थाली जी केल्या तेतून सगळे हांवें गोडशी केल्या जी आमच्या गोंयांत मोस्टली जातात। मणगणें, सोजी, कोण आणि सईची कापां, मोदक, पातोळी। आणि तशेंच हांवें श्रावण म्हयन्यांत येतात त्यो भाज्यो, आमचे भेंडे, मागीर आळू, हे सगळे केलां। आनी हे सगळे करतना आमकां खूब मजा येयली, एक वेगळोच एक्सपिरियन्स, बरें दिसलें। म्हजें नांव शैला तळावलीकर। हांव कदंबा प्लेटोचेर रावतां। आनी म्हाका हे अशी कॉम्पिटिशन, कुकरी कॉम्पिटिशनान पार्ट घेवपाक खूब उमेद भोगता। 2 दिसां भितर म्हाका कळ्ळ्या बरोबर हांवें रेजिस्ट्रेशन केलें म्हजें नांव। आनी आतां हे सगळे 24 तरेचे आयटम आसा म्हजे। तातूंत पांचपलेची भाजी आसा, वालाची आसा, कोशिंबीर आसा, गाजराची चटणी आसा, पुदिना आनी हाची सार, आमलेचे सांसव आसा, श्रीखंड, खीर, चण्याचें तोणाक, मुगा गाठी, वरण भात, तूप, मसाले भात, साखर भात, भजी, मोदक, पातोळी, पुरी। माझं नाव उज्ज्वला विठ्ठल सावळ। मी राहते किरणपाणी पाले। मला हे जेवण करायला चांगलं आवडतं, म्हणून मी खीर, मोदक, शिरवळे, काबुल्या चण्याचं, अळू वडे, शेंगाच्या भाजी, बीटची भाजी, लाल भाजी, मेथीची भाजी, स्पेशल ही वरीची तांदळाची खीर, 24-23 आयटम। म्हजें नांव दीपा धनंजय तळकर। हांव अरंबल केरी म्हणजे मांद्रे ब्लॉकान त्या पयलीं आमी थंय कॉम्पिटिशनान भाग घेतलो आनी 3rd प्रायज म्हाका मेळ्ळें। आनी आयज हांगा म्हाका तो भाग घेवपाक
चान्स मेळ्ळो आनी आयज आमी हे 25-27 तरेचे हांवें आयटम केल्ले आसा आनी तितूर सगळी ही रानभाजी स्पेशल आसाच कारण ती आपल्या आरोग्या खातीर आनी बरीच गुणदायक आसा आनी स्पेशल म्हणजे म्हाजें हांवें ही बासुंदी केल्या पळय ती अर्दो तास बसोन चुलीचेर केल्या कळ्ळें ही बासुंदी आनी ती अर्दो तास बसोन तें दूद आटोवन केला कारण हांवें म्हाज्या लायफान ती केन्ना करूंकूच नासली कारण हें म्हाका म्हाज्या लायफांतलें फर्स्ट कारण हांवें केन्ना गायच्या दुदाचें आमी केन्ना करूंक ना पूण तें हांवें कोणाक विचारून स्पेशल चुलीर बसोन तो आयटम म्हाज्या केला आनी तो म्हाका खूब आवडलो करपाक. नविदा नरेंद्र पार्सेकर. हांव नानोडसून बिचोले नानोडसून येयल्या. खूब आयटम केल्या म्हटल्यार म्हाका सांगू कळचें सुद्दां ना सांगपाचें म्हणजे. सासांव आहा 4 तरेचे, मोदक, नाशण्याच्यो शिरवळ्यो, मुटली, दोणे, स्पेशलिस्ट म्हणजे मणगणें, कडाण. आमी पयलीं हें करतालीं न्हू खातालीं तें हांवें केलां आनी पुरणपोळी केल्या, नाशण्याची भाकरी केल्या, पोळो केला, गोड पोळो भितर हें घालून सारण घालून आनी खूब कितें कितें केलां. हांव स्मिता किशोर गाड मुळगांवच्यान येयलां आनी आयज हांवें श्रावण थाली हांगासर तयार केल्या आनी म्हाका ल्हानपणा पासून एक आवड आसा की पयलींचे जे आमी जे पदार्थ करता ते आयज आमकां दिश्टी पडना. ते पदार्थ करपाचो हांवें प्रयत्न केलो. तशेंच हांवें हांगासर डेकोरेशना खातीर किचन दाखयला पळय गोंयचें किचन चूल दाखयल्या आनी ह्यो हांवें भाजयो यूज केल्या त्यो भाजयो प्रेक्षकांक पळोवपाक हांगासर दवरल्या. तशेंच हांगासर ही नाचण्याची भाकर जी पयलीं लोक 5 तरेची भाजी चवथीक कशी करताले आनी हे दाळ बट्टी आसा हो पारंपारीक पदार्थ आसा आनी ह्यो पयलीं लोक हे कोण करताले जेन्ना पानां हे करपाक नासलेलीं तेन्ना फणसाची पानां यूज करून ते उकडटाले गोड पदार्थ देवाक दाखोवपा खातीर. ही इडली आसा आनी ही भाकरी आसा तवसणीची चुलीचेर केल्या आनी हे नाचण्याचे हे आसा मोदक. आतां आमी पळयता तर तांदळाचे मोदक पळयता पण जे आमी नाचणी आसा जे पयलींचे जे पदार्थ आसा ते आमी विसरत चल्ल्या म्हणजे परतून याद येवपा खातीर हांवें हे पदार्थ केले.
तुमकां सगळ्यांक येवकार आणि जी पार्टिसिपंट आसा सहभागी आमची विजेती सगळी त्या सगळ्यांचे अभिनंदन. कित्याक ती 2 फावटी हातून सहभागी जाली. गांव लेवलाचेर आमी गांव पातळीचेर आमी जेन्ना प्रोग्राम केलो थंय त्यांनी सगळ्यांनी इतले असे बरे पदार्थ करून हाडले आणि आजय ती आयली. आणि तुमकां सांगपाक म्हाका एक दिसता की आमी फूल गोंयची जितली बेस्ट म्हणून आसा न्ही तांकां सगळ्यांक हांगा हाडपाचो प्रयत्न केला. आतां थोडी चवथी खातीर कोण कोण गांवां गेली ती येवपा शकना, पण जी कोण आयली ती सगळी त्या गांवांतली विनरच. आमी विनराक आपयला हांगा. तर तुमकां सगळी वेगवेगळ्या एरियांतली टेस्ट कळटली. केरी किरण पाणी थंयच्यान बायलां आयलेली आसा, मागीर पालये, मागीर हरमल, मागीर बिचोली, अशी वेगवेगळ्या एरियांतल्यान ती आयलेली आसा. तर तुमकां हांगा वेगवेगळी टेस्ट पळोवपाक मेळटली. आमी ह्या वर्साक असो प्लॅन केला, दर वर्सा आमी हे 4थें वर्ष आमचे तनिष्का गोमंतक व्यासपीठाचे श्रावण कॉम्पिटिशनाचे 4थें वर्ष. आणि ह्या वर्सा आमी अशें प्लॅन केला की गांवांनी आमी स्पर्धा घेवया. आमी दर वर्सा तशी आयोजीत करतात, पूण ह्या वर्सा आमी चड एरियान केली. 13 गांवांनी आमी ही स्पर्धा केली. 13 गांवांत मांद्रे, विर्नोडा नॉर्थान, मांद्रे, विर्नोडा, मुळगांव, मागीर सांखळी मतदारसंघातली जी 5 पंचायत आसा त्या 7 पंचायत भितर केली. आणि सावथान वास्को आणि मडगांव अशा ह्या 2 एरियान आमी केली. टोटल 221 बायलां ह्यातून पार्टिसिपेट जाली. आणि ह्या 221 बायलांतली आज हांगा फाती आणि श्रावण थाळी खातीर आयलेली आसा. थोड्या बायलांक खूब मनांतल्यान येवपा जाय अशें दिसतालें, पूण चवथीची प्रिपरेशन सुरू जालें म्हणून ती थंय उरली. फुडल्या वर्सा आमी आनीक बेगीन करूया, पूण ह्या वर्सा आमी इतल्या गांवांनी केली न्ही. आमकां आमचो प्रत्येक दीस खंयच्या ना खंयच्या तरी गांवांत आमी मार्क केलेलो. आजचोच दीस फक्त उरला तो शेनवारचो दीस की आमकां पणजीन करपाक मेळ्ळो प्रोग्राम. तर ह्या वर्षी आमी बरे भशेन आमी गांवांनी भोंवली आणि गांवांतल्या बायलांक पार्टिसिपेट करून घेतले. आणि आमकां अशें दिसता की आमी पणजीन आपयले न्ही तर पणजी भितर गांवची बायलां सगळीं पावनात. आमी गांवांत गेले की 20-25 बायलां येतात गांवांत, पूण तेच आमी पणजीन आपयले की त्यातली 3च बायलां येतात. म्हणून आमकां दिसलें की आमी गांवांत करूया, ती तरी बायलां थंय सहभागी जातली. आणि थंय विनर जाली जाल्यार तांकां बरें दिसता पणजीन येवपाक, की आमी पणजीन येवन करूया म्हणून. आता सगळी जितली बायलां आयली त्या सगळ्यांचे अभिनंदन. तुम्ही सगळी विनर, ऑलरेडी तुम्ही विनर आसात सगळी. आज त्यातून आणि कोण बेस्ट असे बक्षीस आमी काडुया. तर हांव आमचे गोमंतकचे एडिटर राजू नायक आणि आमची युनिट हेड विजू पिल्ले सर तांकां माचयेचेर आपयता. त्या दोगांनी माचयेचेर येवपाचें. आणि आमची जजेस जी असलेली न्ही त्या सगळ्यांक आपयता माचयेचेर. जवळपासून सगळे पळयतात तुमी आणि आमी खायत आसा. म्हाका भंय दिसता की म्हाज्या पोटान दुखपाक आतां सुरू जातलें थोड्या वेळान. पण तुमी रोखडेंच मागीर जालें काय रोखडें खावपाक सुरू करा, तितकोच हांव निवळटलो. म्हणजे हांव उलयलां खूब कडेन सांगलां हांवें की म्हणजे ह्या तरेचे पदार्थ जेन्ना समोर दिसता तेन्ना एक प्रकारचो नॉस्टाल्जिया येता. म्हणजे सगळें याद येता की आजी आई हे सगळी परंपरा सगळीच याद येता. आमी केन्ना तरी सगळें खाल्लेलें. हालीं तें आतां तुमी पळयलां की श्रावण थाळी फक्त हॉटेलांनीच मेळटा अशें कितें तरी जालां. आणि अश्यो बऱ्योचश्यो गजाली आसा ज्यो आमी म्हणजे घरान खावपाचेच विसरल्या. पण आतां अशें दिसलें की म्हणजे तिरसा एक जज आसली जी आज ना आमच्या बरोबर. ती म्हणूं लागली की अमूक कितें तरी तिणें खाल्लें आणि ती म्हणूं लागली उलयता भाशणान म्हटलें की आपल्याक आईची याद येयली म्हणून. तर ह्या सगळ्याचो जो आस्वाद आसा तो फक्त त्या पदार्था भितर ना तर आमच्या सगळ्या अनुभवा भितर आसा. आमी ज्या तरेन जगल्या, ज्या तरेन आमी ल्हानाची व्हडली जाल्या त्या सगळ्या जगण्याचो आनंद एक विशिश्ट तो खंयचो तरी पदार्थ खाताना आमकां येता. आनी ही केदी व्हडली गजाल.
ही केदी तरी व्हडली गजाल, ही खूब पर्सनल गजाल. हांगा एक एक्झिबिशन चालू आसा सद्या, एक सुनापरांत म्हणून एक जागो आसा, थंय एक्झिबिशन चालू आसा आनी ते खाण्याचे संबंदीतच आसा. हालींच म्हणजे तेजे ह्या एक्झिबिशनाचें उद्घाटन जो एक अशा मनशान केलें की जो जगभर भोंवला वेगवेगळ्या कारणां खातीर आनी तेणी वेगवेगळे पदार्थ ट्राय केल्या. पण जेन्ना तेणी हांगा उद्घाटन केलें तेन्ना त्या दिसा तेणी स्वताच रांदलें आनी तांकां लोकांक दिलें. आनी ते ऑफकोर्स ते फक्त तें एक्झिबिशन अजुनूय चालू आसा, पण ते जेवणाचें फक्त ना, की ते वनस्पती संदर्भान आसा सगळ्या म्हणजे वेगवेगळे. तर तो मनीस स्वता बाजारान गेलो, लोकल कितें मेळटा तें हाडलें तेणी, आनी तेणी तें केलें. खंयचे पदार्थ केले? तेणी पास्तान हांगाची तांबडी भाजी घातली. तो म्हणटा की आपूण जगभर भोंवला आनी पदार्थांची सरमिसळ जाताना, म्हणजे चायनान हांगाचे चायनीज वेगळे आसतले, चायनातले चायनीज वेगळे आसा, दुसरे कडले वेगळे आसा, अशें सगळे कडेन. तर एकमेकाच्या राष्ट्राच्या पदार्थांनी इतकी सरमिसळ जाल्या, सुंदर सरमिसळ जाल्या. तर तो म्हणटा की जे जेवणान जाता ते मनशांनी कित्याक जायना. कितको सुंदर प्रश्न आसलो की जेवण ते सगळें मिसळटा, सगळ्यांक आवडटा, लोक म्हणटात वा कितें सुंदर हें मिश्रण, पण लोक ते म्हणटा देश मात्र एकत्र येना. आनी तेचें तें कारण तो वेगळें सांगता. आनी तो एम्बसींतलो मनीस, म्हणजे एम्बसीशी संबंदीत आसलेलो मनीस, तो म्हणटा हेचें कारण राजकारण आसा, मनशा भितर ना. तर हें सगळें सुंदर हांगा हें जेन्ना आमी करता तेन्ना फक्त आमकां फक्त कळटा की घरान ज्या तरेन बायलां जी आपली आत्मीयता जेवणान ओतता किंवा काम करतना ओतता ती सगळी दिसता. हांगा कसलेंच राजकारण ना. नमस्कार. त्या दिसा अचानक मॅडमीन फोन केल्लो एग्जामिनर म्हणून. तर आमी गेल्लीं 2 प्लेसीसाचेर, प्लस हांव मडगांवांय वचून आमी पळयलें. तर ते जेवण पळोवन सामकें आश्चर्यचकीत जालें की एक बायल इतले आयटम कशें करूं शकता. आमी सदांच कालो भाजी आनी शीत इतलें करूनच दमता, अरे रांदता म्हणसर एक जाता अशें म्हणून. स्पेशली पयर आमी थंय पेडण्यां गेल्लीं, थंयसर ते बायलेन फर्स्ट प्रायज मेळ्ळें. त्या बायलेन इतले नग केले आनी ती एकटीन केल्या खंय ते. आज सुद्दां ती आपल्या चेड्याक घेवन येयला खरेंच. आनी ती अशी ना की बाबा 30-35 वर्सांची, शी मस्ट बी मोर दॅन 50. आनी ह्या एजी सुद्दां तिजे इतले हें आसा, खूब स्मार्ट ती. आनी तिणे अशें आयटम केल्ले की आमी ल्हानपणान खाल्ले. फॉर एग्जाम्पल नाचण्याचें सूप, म्हणजे आमी नाचण्याची पिठी म्हणटाली पळय तशें पातळ, किंवा कोंब येल्ले नाचणे, आनी वरायटी आशिल्ली तेज्या आयटमान. जेवण तशेंच बाकीच्या प्लेसींनी अशें खूब आयटम आशिल्ले. हांव तांकां सगळ्यांकीच खूब वॅल्यू दिता, म्हणजे बरें केल्लें तेंच्यांनी. पण मेन आमी सांगपाक जाय की गोमंतक तनिश्कान हो प्लॅटफॉर्म जो आमकां दिला स्पेशली बायलांक, आनी नॉट ओन्ली इन पेन्जीम, तेंच्यांनी सामके खेड्या गांवान वचून सुद्दां सगळ्या बायलांकी फुडें काडला. आनी तांकां तेंच्या मदीं एक उरूप येयला की बाबा अशें एक मिनी आसा. अशें हेज्या पयलीं तरी केन्ना हांवें पळोवना की गांवांतल्या बायलांकी फुडें काडून तेंच्यांनी तांकां प्रोत्साहन दिता. आनी नॉट ओन्ली दीस फाती आनी हें, तर दर म्हयन्याक तेंचो कितें ना कितें उपक्रम आसता जेतून बायलांकी खूब उमेद येता. आनी अशे तेंचे उपक्रम आसा मास्टर क्लास की त्याच्यामुळे तेंच्यांनी बिजनेस सुद्दां स्टार्ट करूं येता. हांवें आतां 4-5 क्लास तेंचे अटेंड केल्या, तेजे वयल्यान सांगता. चड तुमकां वाज हाडिना. बरें करूं, देव बरें करूं. थँक्यू सर फॉर इनवायटींग मी. म्हाका हें खूबच आवडलें, एकदमच आवडलें. म्हाका एक व्हडलो लर्निंग. काय गजाली हांवें केन्नाच खावंक नासलें. ती भेंडे पळय हांवें ते आख्खे भेंडे मेवतात तितलेच हाडले वयता थिंगा. मागीर ते हें रोस केला पळय, शिरवळेचो रोस हाल्ला पयलें, पूण इतल्या भाशेचो आसता आनी इतले तरेचो आसता तें केन्नाच पळोवंक ना. सो फॉर मी इट वॉज अ व्हेरी व्हेरी बीग लर्निंग. मार्क्स दितना आमी कितें क्रायटेरियान दिवपाचें तें कांय समजना, तरी पूण ऑन वेरायटी, ऑन टेस्ट, ऑन प्रेजेंटेशन आमकां जें समजता तें आमी सराक सांगलां ऑलरेडी. आनी फॉर मी इट इज आय एम लुकींग फॉरवर्ड नेक्स्ट इयर. हें पण श्रावण केन्ना परतून येतलें आनी हांव केन्ना परतून पावतलो. देव बरें करूं.
श्रावण थाळी हा एक कन्सेप्ट आणि फाती मेकिंग म्हणजे फुलांचा एक शृंगार बायकांना गजरा माळणे असं खूप आवडतं आणि त्यामधून फाती मेकिंग वेगवेगळ्या डिझाईन तयार करणे वेगवेगळ्या रंगसंगती अशा सगळ्या गोष्टी घेऊन महिला इथं आलेल्या आहेत. पहिला, दुसरा, तिसरा आणि चौथा हा क्रमांक. तसंच खाद्यपदार्थांची एक संस्कृती गोमंतकाला लाभलेली आहे आणि गोमंत हा उत्सवाचा प्रदेश आहे. मग तो खाद्यपदार्थ असू द्या, फाती मेकिंग असू द्या, सणांचं असू द्या, इथले चर्चेस किंवा इथले मंदिरं हे सगळे उत्सवांचं स्वरूप आहे आणि त्यात महिला अत्यंत समाधानाने इथे राहतात, वावरतात. दोन्ही संस्कृती ज्या आहेत सासर आणि माहेर हे फुलवण्याचं काम महिला करतात आणि महिला घर दार बाहेर मुलं सांभाळणं आणि हे सगळं करूनही वेगवेगळ्या पदार्थांचा हा उत्सव आनंदाने चेहऱ्यावरती बिलकुल तुम्हाला कुठंही तिच्या चेहऱ्यावरती नाराजी दिसणार नाही किंवा हे मलाच खूप करावं लागतं आहे असंही दिसणार नाही. तर हा उत्सव तनिष्क या माध्यमातून गोमंतकनी जो ह्या ठिकाणी आयोजित केलेला आहे तो अत्यंत सराहनीय म्हणता येईल, अत्यंत अभिनंदनास पात्र आहे. आणि त्यानिमित्तानं ज्या महिला पहिला, दुसरा, तिसरा क्रमांक घेऊन एक उद्योजिका बनू पाहत आहेत तर त्यांच्या चेहऱ्यावरचं समाधान हे अप्रतिम आहे.